आमी सांगे पुलीस स्टेशनार आयिल्ली। जशें की काल आमी सांगिल्लें की आमचो सरपंच बुंदा वरक हांणी जे प्रधानमंत्री कृषी सिंचन योजना ही राबयतना ज्यो अफरातफरी केल्या, मिसएप्रोप्रिएशन ऑफ फंड्स केल्या, फॉर्ज केल्या, ज्यो सायनी पंचायतीच्या सेक्रेटरीच्या नांवान मारिल्ले आसा, रेजोल्यूशन फॉर्ज आसा, ह्या अनुषंगान आमी आज रितसर जाग्यार सांगे पुलीस स्टेशना भितर आमी नोंद केल्या। तशेंच आमी प्रायम मिनिस्टराचे जे ग्रीवन्सीस पोर्टल आसा ताजेरूय आमी रितसर कंप्लेन लॉन्च केल्या आनी आमकां थंयच्यान रिप्लायूय आयला की आमचे म्हणणे आयकून आमकां तो डिटेल रिपोर्ट हांगच्या जे अधिकारी आसा तांचे कडल्यान मागतले। सो आमी जशें की सांगलां ह्या बाबती भितर आमी टोटल सिरियस आसा आनी आमी आज सांग्या वयले जे PI आसा प्रवीण गांवस हांचे कडेन मागता की आज नेत्रावयची जनता तशेंच सांग्या विचुंद्रेची जनता आज तुमचे कडेन रावता की तुमी तांकां न्याय दितले आनी प्रधानमंत्री कृषी सिंचन जे प्रधानमंत्री म्हणटात की न खाऊंगा न खाने दूंगा ह्या हातूंत भितर एक निष्पक्षपणान खंयचो दबाव नासतना तुमी हातूंत चौकशी करतली आनी जे खरें आसा तें उघड करतले आनी हें जें कितें हांगा घडिल्लें आसा आनी केल्लें आसा हातूंत जी शिक्षा जावपाक जाय, जे हांकां दिसता की आमी सरकाराचे मनीस आमकां कोण हात लावू शकना, हातूंतल्यान आज आमी ह्या हातूंत दाखोवपाक शकता की कॉन्स्टिट्यूशन हें आसा, लोकशाही आसा, लोकशाही भितर प्रत्येकाक आपलो हक्क आपल्या न्याय मागपाचो आसा। तशेंच आमी जी कंप्लेन दिल्ली 15 दीस पयलीं रिगार्डींग द थ्रेटनिंग ऑफ सरपंच जे आमी तांचे कन्वर्सेशन वीथ दिल्ली, सो ताजेरूय आमी तांणी सांगलें आमकां की रोखडीच नोटीस तांकां वतली। सो आमी रावता की सांगेच्या PI कडल्यान नेत्रावयची जनता तशेंच एक लेडी रिप्रेझेंटेटीव जी आज दाद मागता तांचे कडेन कायद्याचे फर्स्ट स्टेप सकले स्टेपांतल्यान की आमकां आज न्याय दी वा आमकां न्याय मेळटलो। आमकां आयकूंक येता की प्रशासकीय लेवलाचेर ही PM कृषी सिंचन योजना हाजे खातीर आज अधिकाऱ्याचेर दबाव हाडिल्लो गेल्लो वता। जशें की आज BDO कृषी अधिकारी हांकां ह्या हातूंत भितर आज दबाव तंत्र चलता। पूण आज हांव लोकांक सांगूं शकता ही गाठ आसा प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हांचे कृषी सिंचनाचेर आनी राखी नायक ह्या हातूंत मुखार चल्ला। जरी तर पडलें जाल्यार जंतर मंतर दिल्ली हांगा वचून सुद्दां उपोशणाक बसून आमचे जे गरीब किसान आसा तांचे आज ह्यो स्किमी खावन किंवा हांगा करप्शन लो लेवलाचें करप्शन करून तांचे पोट आज मारप आसा हाजे अगेन्स्ट राखी नायक आवाज उठयतले। आज अजाप दिसता जे सांग्याचे सुभाष फळदेसाय जे लोकां खातीर इतले तळमळीत आसताले, लोकां खातीर वावरताले, लोकांची प्रश्ना खातीर जनतेच्या जे खऱ्या फाटल्यान रावताले ते आज ओगी कित्याक आसा। सो आज परत मागता की सुभाष फळदेसायनी मौन सोडचें आनी हे जे लोक जे आज हे करप्शन करता आनी हातूंतल्यान आज PM प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जांचो आज नारो आसा न खाऊंगा न खाने दूंगा किंवा तांणी आतां 3.0 हातूंत पयले गॅरंटीज दिल्या की नो करप्शन हाजेर जे आज तांचो हे बार दिता तांकां आज खंयच्याच हातूंत सोडपाची गरज ना। सो आज आमी मागता की सांग्या वयले आमदार माननीय समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी ह्या हाजेर आपली प्रतिक्रिया दिवची, ओगी रावचें न्ही।